हांव महेंद्र बांदोडकर रायबंदर पानवेल हांगा साकून उलयतां। सगळ्यांत पयलीं समस्त गोंयकारांक चवथीची उनुनीत परबी दिता। आनी आयज आमी हो गणपतीचो देखावो केल्लो आसा तो म्हणजे बाल गणेशाचो एक देखावो दाखयल्लो आसा। थोड्याच टायमार म्हणून आमी तो भुरग्यांच्या खातीर उमेदीन केलो तो टायम थोडो म्हणजे सगळी आयडिया आसली म्हाजे चेडवाची मनस्वी बांदोडकराची आनी हेका सपोर्ट करपाक आमची सगळीं भुरगीं म्हणजे गौतमी बांदोडकर, श्रेयन बांदोडकर आनी अशी बाकीची सगळीं भुरगीं आमकां दुर्वी हेणें आमकां सपोर्ट केलो आनी हे रात दीस करून म्हणजे 2-3 अशें करून आमी न्हिदोन हे करून ते हें केलां डेकोरेशन। ते एक म्हयनो लागलो, एक म्हयनो लागलो करपाक ना 15 दिसांनी केला, 15 दिसांनी केला। आनी हो गणेश कितें झोपाळ्याचेर हें करतना केला तें हय बाल गणेश खेळटा कसो तो हेजेर झोपाळ आनी एक हुंदराचें हें म्हणजे आनी सायडीक म्हादेवाचें हें दाखयलां लिंग म्हणजे देवाचें। हांव मानसी महेंद्र बांदोडकर पानवेल रायबंदर साकून उलयतां। गणेश चतुर्थीचे सगळ्यांक उनुनीत परबी समस्त गोंयकारांक। आमी दर वर्सा इको फ्रेंडली देखावा करता। ह्या वर्सा आमी बाल गणेश देखावा केला आनी वार्षिक आमगेर 5 दीस गणपती आसता पूण ह्या फावटी आमी 9 दीस दवरला गणपती। सो जांकां कोणाक वेळ मेळटा आपल्या कामांतल्यान मातसो वेळ काडून तेंच्यांनी आमच्या घरान येवन आमचो गणेश देखावा पळोवचो, आमच्या गणपतीचें दर्शन घेवचें अशें हांव समस्त गोंयकारांक विनंती करतां। आनी समस्त गोंयकारांक चांगलें आरोग्य, चांगले बुद्धी दिवनी आनी चांगले बरें तेंचें जावनी अशें हांव गणपती बाप्पा कडेन मागतां। कितलीं वर्सां जालीं हें डेकोरेशन तुमी करीत येयलें? हें डेकोरेशन म्हणजे आमी आमचे बापूय बी आजो बीन आसतना चालू आसलें म्हणजे तेन्ना ते सीन तेन्ना टीव्ही बीन नासली तेन्ना ते डेकोरेशन मुवमेंटाचें आसा आनी तें बरें दिसतालें लोकांक तेन्ना ते आनी खूब गर्दी पडटाली गो। हे मागीर कंटिन्यू आमी आतां हे मुवमेंटाचें ना पूण आमी असलें डेकोरेशन करून दवरलां हें चालू आहा आमचें आतां म्हणजे 50-60 वर्सां जातलीं चालू आहा ती पयलीं सुद्दां।